नंबर प्लॉट है। 3 साल हुआ बांध के। सब वो पीढ़ी से सब परमिशन सब मिला, पंचायत से मिला, पीढ़ी से मिला, नेवी सब परमिशन है हमारा। अभी अभी डिनोमिनेशन करने के लिए आए हैं। हमको थोड़ा टाइम भी नहीं दे रहा है वो कुछ किधर आगे देने के लिए। 8 दिन के अंदर ही हमको ज़्यादा और एक 10 दिन टाइम नहीं हमको कुछ आगे थोड़ा देखने के लिए। 2 ही दिन टाइम दे रहा है हमको। अब 1 मीटर हमारा निकालने के बोल रहे हैं। हमारा रोड से 3 मीटर बराबर है। 1 मीटर निकलता है, 2 मीटर रखता करके बोल रहे हैं। 1 मीटर जाने के बाद हम क्या करें, हमारा घर कैसा रहेगा? बाद पहले हाइट कितना दिया था नेवी ने? 350 है पहला से। हम 3 मीटर ही बांधा। परमिशन है? हाँ है, परमिशन है, उसके अंदर है, पेपर के अंदर सब है। परमिशन दिला, नेवीचे दिला, त्याच्या मागीर पिडीएन पास केला आमचे प्लॅन। पिडीएच्या दरम्यान पंचायतीन आमकां कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिला, ऑक्युपन्सी दिला, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट सगळें आसा। 2016 आमी घर कंप्लीट केला विथ सगळें परमिशन घेवन आमी काम केला। तेन्ना हायट कितली दिल्ली? 350। 3 मीटर 50। हय, नेवीचे एनओसी आसा, 350 आसा आमचे। आनी आतां कितें म्हणटा ते? आतां म्हणटा 180 काड म्हणटा ते। वयल्यान 350चे 340चेर आहा म्हजो स्लॅब आतां, 10 सेंटी अजून कमीच आसा। तितूंतले 180 आनी काड म्हणटात। आतां 160 उरता, 130 उरता, सॉरी। केन्ना एनओसी दिली तुमकां? एनओसी आमकां 2013 सर। मागीर ते तेच्या मागीर हांवें घर बांदलें 2016 म्हजें कंप्लीट जालें। आतां 2024 चालू आसा घर बांदून। आतां आमकां नोटीस येता की तुमचे एरिया चड आसा एक्स्ट्रा, त्या खातीर आतां मोडपाक लागले आसा। आमचे सगळे कडेन एनओसी आसा, पंचायती आसा, पी डी आसा, नेवीचे आसा, आमची प्रॉपर्टी पर्सनली प्रॉपर्टी आसा, सेल रेट सगळें आसा, तरी आमकां आतां जबरदस्तीन तोडपाक लागले। आतां सद्या पूण हें एक्सेप्ट करना न्ही, आतां चालू आमचें। आज काल हियरींग जालें आमचें, पूण मातशें डॉक्युमेंट्स पळोवपाक खातीर टायम बार जालो, टायम घेतला। 26 पर्यंत आमकां टायमींग दिला तेणें। पी डी एकू आमी सबमीट केला पेपर, सकाळी फुडें आज सबमीट केला, तरी हांगा कांय तेजें एक्सेप्ट करना।